शुभ वार्ता मार्क 16 वोल्ट 15-20 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत्मानिना ताचेर केस्तीचे फर्मान पडटलें. सत्मनतल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवचार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वेबीक ते पियेतत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना. आनी पिडेस्त तांचेर हात दवरून तांकां ते बरे करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाले उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबारून घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशीन ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगाता वावुरलो आनी तांचे प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवण थीर केली. नियाळ ये आनी फाटलाव कर म्हणल्यार जेजूच्या आपोवण्या सर्गीक सुवार्ता आरंभ जाता आनी आखेर जाता. वोस आनी शुभ वार्ता परगट कर ह्या आदेशा वरवीं एका बरोवण्यार अशें लिखलें. पोरणो सल्लो प्रथम सल्लो, नवो सल्लो दुसरो सल्लो, आमी जियोंचे तिसरो सल्लो. आमी दिसपट्टे आमच्या जिविताचो तिसरो सल्लो बरयता. आमची चिन्हां, उतरां, कोरण्यो आनी ह्यो तिसरो सल्लो बरोवचें चड गरजेचें. हो सल्लो बरोवंक पवित्र आत्म्याची सकत जाय, देवाचे कुशे प्रमाणे जिवत जाय, सोम्याचे राज आसा करबी करपा जाय. उपरांत चिन्हां करण्यांमदे फरक आसोच नजो.